आयज आमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आयिल्ले म्हटल्यार कित्याक थोडे दीस पयलीं आमच्या चिफा कडेन आमचो गोवा फॉरवर्डाचो चीफ माननीय विजय सरदेसाय हाचे कडेन आमचे सगळे पायलट भाव एक मॅसेज घेवन गेल्ले की गोंयान आमचो एप म्हणून लॉन्च जाला तेका विरोध करपाक. आनी हांवें हे एक म्हयनो पयलीं सगळ्या पायलट जी कम्युनिटी आसा आमचो बॅकबोन आसा तांकां हांवें सांगिल्लें की एप बेस कित्याक नाका पळय ती. आनी त्या खातीर जशें आमच्या पार्टीन डिसायड केलें की एक आमी मेमोरंडम ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक दितले म्हणून, तशें आमी एक मेमोरंडम एक आमच्या पार्टी थ्रू हो मेमोरंडम आमी आयज ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक दिला. आयज आमी एक्चुली मेळपाक आसले आमचे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक, बट तो मिटिंगेक भायर सरलो तो मेळूंक ना आमकां. पायलट कम्युनिटी जी आसा ती कम्युनिटी आमचो बॅकबोन. म्हटल्यार गोंयानूच पायलट तुमकां पळोवंक मेळटले, तुमकां आनी पायलट म्हणटा पळय ते खंयच पळोवंक मेळचे ना म्हणून. आनी एक खरी गजाल आज ह्या एपाक आमी विरोध कित्याक करता. विरोध ह्या एपाक इतल्याच गजालीक करता की हे एप जे आसा पळय हे फिजिबल गोंयान ना. गोवा फॉरवर्ड पार्टी आमी सगळ्या कम्युनिटीच्या फाटल्यान आसा, आमचो चीफ सगळ्यांच्या फाटल्यान आसा आनी आमी हे एप जे आसा पळय हेका निशेध करता. आनी हे बेगींतल्या बेगीन हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगता बेगींतल्या बेगीन हे एप जो तुवें कितें काडला त्या ठाकुराक घेवन, त्या ठाकुराक तुवें कसो सेट केला आमकां खबर ना, बट हे बेगींतल्या बेगीन रद्द करपाक जाय. पायलट कम्युनिटी आहा ते 50-60 वर्साचे भुरगे मनीस आहा, 40-50-60 ताजे कडेन ते एप बेस फिजिबल ना. ते माझे एप म्हणलें काडला पळय न्हू, ते माझे एप म्हणलें ते माझे जायना. ते माझे जायना म्हणल्यार कितें, आमी माझे आसा, आमचे आसा, गोंयान आमी गोंयकार म्हण आसा आनी गोंयकार म्हण आमी भाडे मारता. आनी भाडे ते पायलटाक ते पोर्तुगेज टायमा पयलीं सावन ते पायलट म्हण वेवसाय ती आमचे खातीर ती गव्हर्मेंटान केल्ली ती लोकला खातीर. आनी ज्या जाग्यार जे लोकल कोण आसा त्या लोकलांक ते आमकां तो वेवसाय आमकां करून दिल्लो. आतां ते एप म्हणटा तर ते पायलटांक त्या एपा भितर घायलो आनी एपा भितर ते स्विगी झोमॅटो हे सगळे पे आहा पळय न्हू ते सगळे तेतून जातले. आनी ते माझे म्हणटे आमचे ते स्वता त्या लोकल आहा म्हणटे लोकलाच म्हण कांय आसपा ना. हे जे आसा पळय मंत्री आनी संत्री हे नाचयता तांकां नाका जाली काम ते फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा. सांगता ते पूण ते भायर येवन सांगूं शकना. आरटीओ फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा ह्यो असल्यो गजाली खातीर, पण ती सांगना, प्रेशर आसता तेंचेर. त्या खातीर हांव थोडेशे उलयता की हे जे एप जे आसा पळय वी आर स्टँडींग टुगेदर की आमकां हे फिजिबल ना. Like, subscribe, and get notified.